सगळी उभी राहूया. भुरग्या भोवती जोबल्या गायन करून येता, विश्वास धरून येता, बापा मुखार येता, आत्म्या सोतान बापा बोजू घेता तुका, आत्म्या सोतान बापा बोजू घेता तुका. मोगाड बाबा कडेन हेचे मीस हांव तुमकां समेस्तां खातीर भेटयतां. मिसांत वांटो घेतली आनी तुमची कुटुंबां आनी आमचो आख्खो गांव आनी गांवांतले भायर संवसाराक जेतली आमची भाव भयणां सगल्यांक देवान आमकां राखल्यान सांबाळल्यान आजून पासून देवाक आमी दिनवास दिवया आनी फुडल्या जिवितांत आमकां राखूंक सांबाळूंक आमचेर कुटुंबाचेर आनी कुटुंबाच्या दर एका वांगड्याचेर सुभाव आशिर्वाद घाल म्हूण मागून दिनवासेच्या मनान हे मीस हांव भेटयतां. तुमच्या पासत तुमच्या कुटुंबा पासत तुमी मागात. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगाड बाबा बडें न्हू. आयज पयल्या वाचपांतूच आमी आयकतले हांव सर्वेस्वर कोत्ता तें सारकें ना आनी देव प्रश्न करतलो आनी विचारतलो हांव कोत्ता तें सारकें ना व तुमी कोत्तात तें सारकें ना. ह्या प्रश्नाक आमी जबाब दिवचो आसा. देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक देवाचो आदार मागुया. जायते फावट देवाक मानता तसलें जिवीत आमी जिवंक ना आनी हाका लागून दुसऱ्यांक आमी ब्लेम केला, देवाकूय ब्लेम केला. पडकून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं भक्षणें मागुया. पातकांचें भक्षणें मागून म्हणुया. हांव पातकी सत्पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरेक सगळ्या दिवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सदपदवेदार देव आमची काकलत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. Sobiaka kutku, sobiaka kutku, takutku. Krista kakutku, Krista kakutku, Sobiaka kutku, sobiaka kutku, महिमा देवाक सर्गी आनी शांती तेच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेले तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच पवित्र एकलोच ईश्वर एकलोच परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सर पदवेदार देवा आमच्या बापा तुजी अगणीत पदवी भोव करून पातक्यांची दया करून आनी तांकां भोगसणें दिवन तूं दाखयताय. आमा पातक्यांक सदां कनवाडायेन वागय आनी तुज्या बासावण्यांक सगल्या काळजान ओतैकून सर्गीचें सूख आमी जोडीचें कर.
या मी मागता आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान चियेता राजवड चलयता सासणाच्या सासनाक आमेन. बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजेकेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तुमी म्हणटात सोर्वेस्पोर करता तें सारकें ना. इस्रायेलाच्या घराण्या आयक, हांव करता तें सारकें न्हय, वो तुमीच करतात तें की सारकें न्हय म्हणचें. बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक करता देखून मरता. तेन्ना ताणें वायट केलां देखून ताचेर मरण येता. पूण वायट मनीस आपलें पातकी जिवीत सोडून दिवन आनी समूर्त सांबाळून प्रमाणीकपणान चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो. सगलीं आदलीं पातकां सोडून ताणें येवजिल्लें देखून तो खरेंच जिवो उरतलो. ताचेर मरण येवचें ना. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या उतराक आमचो जबाब, तुजी काकूत विसरूं नाका सोर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया, तुजी काकूत विसरूं नाका सोर्वेस्परा. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सोर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गा वेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूंच म्हजो तारूक. जबाब, तुजी काकूत विसरूं नाका सोर्वेस्परा. तुज्या बलेपणा खातीर सोर्वेस्परा दीस रात तुजेर विस्वास दवरून आसा. तुजी काकूत विसरूं नाका सोर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या कालाचो मोग मनांत दवर. म्हजे तोरणे पिरायेच्या पातकांचो उगडास दवरूं नाका. बोगोर माये मोगान म्हाका उगडास कर. जबाब, तुजी काकूत विसरूं नाका सोर्वेस्परा. सोर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान चलून व्हरता. दुर्बलांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुजी काकूत विसरूं नाका सोर्वेस्परा. भाग्योंत पावलून फिलिपकारांक बरोयलेले चिटी वेलें वाचप. भावां भयणींनो, क्रिस्ताच्या एकवटान आमच्या जिविताक कसलें मोल आसा म्हूण तुमकां दिसता जाल्यार, मोग तुमकां ओडून दवरता जाल्यार आनी एकाच आत्म्याक आमकां भागीदारपण आसा तें तुमकां दुखोळटा जाल्यार आनी ओपुरबाय आनी कोनवालाय तुमकां हुर्बा दिता जाल्यार, एका चिताचीं, एकाच मोगाचीं, एकाच जिवाचीं आनी एकाच मनाचीं जावन म्हाका सारको दादोशी करात. मोक्षाचें मन दवरूं नाकात. सुकी बोडाय करूं नाकात. पूण खालतेपणान दुसरीं तुमच्या वनवर्ती म्हूण समजात. आप आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावन दी. तो देवाच्या सैमाचो, तरी ताणें ही देवाची गोत आशोवन सांबाळूंक ना, पूण गुलामाचो आकार घेवन आनी मनशा सारको जावन ताणें आपणाकूच खाली केलो. ताणें मनशा भाशेन जिवन त्याहून अदीक तो खालती जालो. मरोपर्यान आनी खुर्सार मरोपर्यान खालतो. देखूनच
देवान ताका वयर उबारलो आनी सगळ्या नांवां परस व्हरतें नांव ताका दिलें. ह्या पासत स्वर्गार, संवसारांत आनी पाताळांत आसतल्या सगळ्यांनी जेजूच्या नांवाक दिमी मोडची आनी देवा बापाक मोहिमा दिवचे खातीर जेजू क्रिस्त इस्वर म्हूण सगळे रचनेक परगोडचें. देवाचें उतर हें देवाचे वडोपकार. उद्गार. Sorves pora tui, sorves pora tui, sorves pora tui tui. Sorves pora tui, sorves pora tui, sorves pora tui tui. सोमी म्हणटा, म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. Sorves pora tui, sorves pora tui, sorves pora tui tui. Sorves pora tui, sorves pora tui, sorves pora tui tui. सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मतेवा परमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. मुखेल याज्ञिकांक आनी लोकांच्या वडिलांक जेजून म्हणलें, तुमकां कितें दिसता? कोण एका मनशाक दोग पूत आसले. ताणें पयल्या चडशी येवन म्हणलें, पुता वच आनी म्हज्या दाकाच्या मोड्यांत आज वावर कर. पुतान म्हणलें, ना वचना. पूण उपरांत ताणें मन बदल्लें आनी तो गेलो. मागीर बापायन दुसऱ्या चडशें वचून तशेंच सांगलें. पूण ताणें परतीपालन म्हणलें, वेता सायबा, पूण गेलोच ना. ह्या दोगां भितर कोणें बापायची खोशी केली? ताणें म्हणलें, पयल्यान. जेजून तांकां सांगलें, हांव तुमकां खरेंच सांगतां, दोन वसुलदार आनी नायकिणी तुमचे आदीं स्वर्ग राज्यांत वेतात. कित्याक जिवांव प्रमाणीकपणाची वाट शिकोवंक तुमचे सोरी आयलो आनी तुमी ताका स्वत मानूंक ना. पूण दोन वसुलदारांनी आनी नायकिनी ताका स्वत मानलो. तें पळोवन तरी ताका स्वत मानूंक तुमचें मन मागीर पर्यान बदल्लें ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मगार बाबा भयणीनो, लिओ टॉल्स्टॉय अग्रवणे अशें म्हणटालो, everyone wants to change the whole world, but no one wants to change oneself. Everyone wants to change the whole world, but no one wants to change oneself. जण एकल्याचो आवडो संवसार बदलचो, संवसार बदलूंक जाय, पूण आपणाक बदलूंक मात कोण सोदिना. दुसऱ्या अर्थान म्हणूंक सोदतालो, जो तो संवसार बदलतलो, हांवें बदलूंक जाय, आमी बदलूंक जाय, समाज बदलतलो, समाज नवो जातलो. चालते वस्तूची एक खबर तुमकां आयज हांव सांगतां. आमच्या गार्डनान, आमच्या आंगातूय, आमच्या भाटांनी आंब्याचें झाड आसता. आनी आंबे वेळा वेळार आमकां फळां दितात. जेन्ना एक आंबो फळ दिता, ताका तोरां येवपाक लागतात, मागीर ती जून जातात, गोपी खूंक लागतात. ह्या आंब्याचे जायते फातर पडटात. जेन्ना आंबो फळ दिता तेन्ना ताका जायतें सोंसचें पडटा. जेन्ना आंबो ही फळां दिता तेन्ना कोण कोण फातर मारता, ताका दुखयता, त्या फळांक दुखयता, झाडाक दुखयता. आमी आतां म्हणूंक जातालें, हांव बरें करूंक सोदतां, पूण हें बरेंपण मनीस वड करून घेना. कित्याक बरें करचें, हांव फळ आनीक दिवचो ना. हांव फळ दिवपाचें बंद करतलो. आंबो करिना. वेळा वेळार
थोडी पावट वर्साक 2 पावटी, थोडी पावट वर्साक 1 पावट, 2 वर्सांनी 1 पावट चड ना थोडी फळां दीत आसा. आपलें बरेंपण तो शिपडायत आसा. हें बरेंपण तो दुसऱ्या लोकांक वांटीत आसा. लोक वायट कोत्ता, हांव वायटान पत्ते फारीक करचो ना, हांव बरें करपाचें सोडचो ना. मोगाळ बाबा भयणीनो, जेजूनय अशेंच केलें. आमी एके वडीन आमी जेजूची एके भाशेन शिकवण घेवन म्हणटले जाल्यार जेजू बरें करीत गेलो. सगल्यांक ताणें बरें केलें. ताणें पळोवंक ना हो तो बरो वायट खोटो पातकी घातकी कोणें पळोवंक ना. सगल्यांक बरें करीत गेलो, शिपडायत गेलो. हें ताचें बरेंपण. आनी जेजू बरें कोत्ता आसतना ताका जायते प्रस्न आयले. बरें कोत्ता आसतना जायती लोक ताचेर उलयले. पूण तरी आसतना ताणें मात तांची पर्वा केली ना. कितें उलयतात, कितें म्हजे विशीं चिंतात, कितें म्हजे विशीं आवडटात, फास पासून मांडलो गुस्सार मारूंक, पूण तें ताणें पडोवंक ना. पूण एक केलें, बरें करीत गेलो. आमकां मेवता पवित्र पुस्तकान जेजू म्हणटा हे पोरचेक कोणाक पूण हांवें सोद करची. टू हूम शूड आय कंपेर दीस जनरेशन. कोणाक सोद करची. आनी तो मागीर म्हणटा जॉन बातिस्ट जेयना खायनासतना उपास दणवण करून आयलो, सोरो वस्तू दुसरे पियेनासतना आयलो, एक जिवीत त्यागी जिवीत जियेलो. आनी तुमी म्हणटात ताचेर देंवचार बसला. हांव जेजू म्हणटा जेवून खावन आयलो, जेवणाक हाल केली, सोरो पियेलो, जेवून खावन हांव आयलो. आनी तुमी म्हणटात हो बेबदो, पोटियो, वायटोव्याचो पातक्यांचो इश्ट हो. अशें उलोवप तुमचें. कोणाक म्हूण हांवें तुमकां सोद करची. जो बातिस्ताकूय तुमी सोडूंक ना, म्हाकाय तुमी सोडूंक ना, आनी म्हणूंक सोदतालो की कोणाक तुमी सोडचे नात. पूण जेजू मात जो बातिस्त मात बरें करीत गेलो. आवडो तांचो एकूच जालो, जिवीत बदलचें, नवें जिवीत आपणावचें. आनी हेका लागून आयचें शुभ वर्तमान थंय तांकां ह्या वडिलांक, लोकांच्या याज्ञिकांक जे ताचेर तेडून आसले, कसली मिस्टेक मेवता म्हूण पळोवन आसले, तांकां ती ओपारचो सांगता. दोगा पुतांची खबर ती. पयल्या पुतान सांगलें मोडांत काम कर. ताणें म्हणलें ना वेचोना. स्टबन जालो मातसो तो. पूण मागीर चिंता नियाळटा घडये होय बापायक हांवें ना म्हणलें. बापाय सांगता जाल्यार वावर करूंक आनी हांवें वावर करूंक जाय. मन बदलता आनी काम करता, वेता कामाक. दुसऱ्यान वेता सायबा म्हणल्यार रोखडेंच. पयल्यान पयले घडयेक मन दुखयलें बापायचें. दुसऱ्या पुतान मन फुलयलें बापायचें, वेता सायबा. पूण गेलोच ना. आनी जेजू विचारता कोणें कशी केली ह्या बापायची. आनी ते म्हणटात पयल्यान वचोना म्हणलें, लिटल स्टबन जालो, पूण मागीर आपलें जिवीत बदललें, चिंतलें की हांव कोत्तां तें सारकें ना, आनी वचून ताणें केलें. हाचे पयलें वाचप आमकां एजेकेल प्रवादी एक प्रस्न घालता. सोबीत प्रस्न तो. ताचे पयलें लोकांन कितें म्हणलें तें सांगता. तुमी म्हणटात, पोरचे लागीं उलोवन म्हण, तुमी म्हणटात सर्वेस्पर करता तें सारकें ना. वॉट गॉड इज डुईंग इट नॉट करेक्ट. देवाची चुकी काडप, देवाची खोड काडप. तूं कोत्ता तें सारकें ना. दुसऱ्या उतरांनी हांव चिंता, हांव आवडटा ते भाशेन देवान वागोवंक जाय. God must act as per my instructions. In a way, I want to say, I want to even control God. तुमी कोत्तात तें सारकें ना अशें तुमी म्हणटात. आनी देव विचारता, हांव तुमकां विचारता, हांव कोत्तां तें सारकें न्हय, वो तुमी कोत्तात तें सारकें न्हय. हो जबाब तुमी दिवंक जाय. आनी दितले जाल्यार तुमच्या जिविताचेर नदर घालूंक जाय. मनशा सोबे 2 वस्तू आसात, बरो आनी वायट. एकलो बरोवपी म्हणटालो गूड मॅन एंड बॅड मॅन इन वन सेम पर्सन. बरें कोत्ता तेन्ना देवाची खोशी तुमी कोत्तात. आनी हांव तो म्हणटा तो हांगा पयल्या वाचपान, बरो मनीस आपलें बरें जिवीत सोडून दिवन पातक कोत्ता देखून तो मरता. म्हाका जाय म्हण न्हय, तो वायट कोत्ता, पातक कोत्ता देखून ह्या पातकाक लागून तो मरता. एक वायट मनीस असो म्हणटा, हय वायट मनीस
आपले पातकी जिवीत सोडून दिवन सुमूर्त सांबाळून प्रमाणीकपणाचे जिवीत जियता आनी तसो चलता तेन्ना तो जिवो उरूंक फावो आनी तो जिवो उत्ता. कित्याक ताणें आपलें जिवीत बदललें देखून नवो मनीस बरो मनीस जालो देखून ताका हें जिवीत फावो. आयचें दुसरें वाचप आमी आयकलां भाग्योन पावलो फिलिपकारांक बरयल्ले चिठींतलें वाचप तें सोबीत उरता ती आमकां उगडास कोत्ता आनी म्हणटा पक्षाचें मन धरूं नाकात, सुकी बोडाय करूं नाकात, पूण खालतेपणान दुसरी तुमचे वन व्हरती म्हूण समजात. आपल्या फायद्याचें कितें तें पळोवं नाकात, पूण दुसऱ्याच्या फायद्याचें कितें तें पळयात. दीस इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट लायन. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. दुसऱ्या उतरांनी तुमी आयच्या समाजांत दुसरे जेजू क्रिस्त उतरां ज्ञानच्या आनी जिवितांत तुमी जावचे. ताका लागून खरीत तें गीत मागीर सांगता देवाच्या स्वयंभाचो तो आसलो, ल्हानवीक खालती जालो, खुर्सार मरो पासून जालो, ताका देवान ताका लागून उंच काडलो. हो तो जेजू सोमी आमचो सगल्याक बरें करीत गेल्लो. आमचें जिवीत येता आसतना आमी नवें नवसल्लें जिवीत जिवंक उलो मारतलो. जायते पाट आमच्या जिवितांत आमी बरें कोत्ता देवाक दिन वाचुया. जायते पाट आमच्या जिवितांत दुसरो आमचें बरें उलयना, दुसरो आमच्या आड उलयता आनी हाका लागून आमचो बेजो तापता, बेजार जाता, आमी राग येता आमकां. आनी थोडे पाट म्हणटाले आमकां राग येवंक फावो. एक फाकी बरोवपी म्हणटालो एंगर राग म्हणजे कितें पळय तो सांगतालो एंगर he was saying is a punishment that we give to ourselves for the fault of others. It's a punishment that we give to ourselves for the fault of others. दुसरो चूक कोत्ता, दुसरो कितें म्हजे वांगडा उलयता, हांव रागा जाता, तापता, म्हजी शांती पिड्ड्यार कोत्ता, म्हजी झेम पिड्ड्यार कोत्ता आनी म्हजे घराच्या वाट फॅमिलीन वातावरण पिड्ड्यार जाता. कित्याक हो मनीस गोडे म्हाका जाय ते भशेन चलना, सारकें करिना, जायतें कोत्ता. वी गीव पनिशमेंट टू अवर सेल्फ फॉर द फॉल्ट ऑफ अदर्स. कित्याक आमी पनिशमेंट आमकां दिवचें? आयची जो आमकां खरीत भाशेन आपणा भाशेन जावंक आपयता. तो बरें करीत गेलो, फाटीं फुडें पळयनासतना जेजू दाखयता ते वाटेन चलून आमी तेंच कोच्चें. पयलें हांवें आनी तुमी बरें करीत आमी या. जेजू क्रिस्त स्वामी आमचो तुमची भावना जेजू क्रिस्ताची भावना जावं दी. व्हडले व्हडले भाग्यवत आमकां अशें म्हणटाले जेजू क्रिस्ताक आतां हात ना, पांय ना, तुमी ताचे हात जायात, तुमी ताचे पांय जायात. जेजू क्रिस्ताचें काळीज आतां तुमी घेयात आनी जेजू क्रिस्ताचें काळीज घेवन दुसऱ्या सवयी जेजून केलें तेंच तुमी करात. जेजू क्रिस्त जियेलो तेच भाशेन तुमी जियेयात. आनी आमच्या जिविताची नवसरणी येतली जाल्यार 3 वस्तू गरजेच्यो. पयलें म्हणल्यार आय शूड नॉट बी हॅपी वीथ माय सेल्फ वीथ द सिट्युएशन दॅट आय एम इन. आय वॉन्ट टू बी बेटर हें मन आसूंक जाय. नॉट कम्प्लेसंट. नो, हांव आसा तातूंत खुशाल आसलो जाल्यार कांय बदल्ली येवची ना, पूण आय एम नॉट हॅपी वीथ माय. आय वॉन्ट टू बी बेटर पर्सन. ऑल्दो आय एम गूड पर्सन, आय वॉन्ट टू बेटर एंड बेस्ट. दुसऱ्या जिवितांत करूंक जाय खरीत भाशेन म्हणल्यार हय आमच्या जिवितांत हय उतरांत न्हय विशीस हॉर्सीस बेगर्स वील रायड म्हणटा आमी. पण ती खोशी आसल्या उपकारना जिवितांत आमी पाडूंक जाय, कितें पूण करूंक जाय. आमकां आमी आतां व्हडलें एग्जाम्पल भाग्यवंत आगुस्तीन बेजार जालो, जवळ जीव सोदतालो, जिवंक सोदतालो, सदांच ताका कोण सोदायतालो, आयज आसूं दी फाल्यां पळोवया. ताणें म्हणलें फाल्यां कित्याक, आयज कित्याक न्हय. एक्शन घेतली, देवाचें उतर घेतलें, वाचलें, जिवीत बदललो, एक भाग्यवंत जालो. निमणी वस्त म्हणल्यार जी वाट नवी दोत्ता ती सदांच आमी ते वाटेन आमी चलूंक जाय. म्हजी वाट न्हय, जेजू दाखयता ती वाट. म्हजी कशी न्हय, जेजूची कशी. सोंपें न्हय, त्या देवाचो आदार जाय, देवाची कृपा जाय. आनी तोच जेजू उंड्या सदाच्या रुपान जायत्या म्हयन्यांनी आयज आमच्या काळजांत येतलो. ताका घेवया, ताचें जिवीत आपणावया, ताची वळख घेवया आनी आमी ह्या जेजू क्रिस्ताचे पाटलादार कशें तो बरें करीत गेलो जाल्यार आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी, आमच्या काळजांत, आमच्या करण्यांनी ताकाच गवाय दितली जावया. कितें आमी करतले हांव काय? उबी रावया. आमचो बाबा आतां आमी सोबे मजार परगटून म्हणया. सत मानता देवाक, सर्वपदवीदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमया
तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबीत संभवलो आंकवार मारितान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गात चडलो सर्पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचें बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन आमची तरी मागणी बापा फुड्यान आमी घालुया एक एक मागणी हांव उचारतलो जबाब जातलो जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता हांव तुका म्हणुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोत्ता हांव तुका आमच्या बाप साहेबाक सगळ्या बिस्मांनी आनी यादनिकांनी जेजू बरें करीत गेलो तसोच आपल्या जिवितान सगळ्या आडकोडीचेर जैत व्हरून सदांच बरें करीत वचूंक एक नवसोल्लें नवें जिवीत ताणें आपणावून पोरचेक शिकोवन दिवंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका लौकिका खातीर भेटयल्लो आयतार आमी समरमतना कितें भाशेन संवसाराच्या रातावडींनी आमी स्वर जाल्लीं आसतना जेजू क्रिस्ताची शिकवण घेवन खमीर जावन संवसाराक नवें रूप दितलीं जावंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका कोविड-19 एपिडेक लागून कितलो लोक सोंपून गेला कितलो लोक हॉस्पिटलांनी कश्टावता कितल्यांक इलाज घेवंक जाय पूण हॉस्पिटलांनी एक खाट पासून मेळना ही आमची आयची परिस्थिती जाल्या ही परिस्थिती बापाच्या हातान घालून असले परिस्थितीन सगल्यांक आमकां राख सांबाळ म्हूण आनी आमकां खरीत भाशेन आजून पासून राखल्या फुडल्या जिवितान आमच्या कुटुंबाच्या वांगडा तशें आमकां राख आनी सांबाळ म्हूण बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका एक नवसोल्लें नवें जिवीत जिवंक देव आमकां आयज उलो मारता देव कोत्ता तें सदांच सारकें बरें आसा तेंच कोत्ता आमी जायते फावट दुसऱ्यांक प्रस्न केला देवाक प्रस्न केला दुसरें कोत्ता तें सारकें न्हय पूण हांव कोत्ता तें सारकें म्हूण समजलां असली वागणूक आमी बदलून नवें नवसोल्लें जिवीत जिवंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका जेजू बरें करीत गेलो आमच्या जिवितान ताची देख घेवन आमी सदांच आंब्याची देख घेवन दुसऱ्यांक बरेंपण वांटूंक देवाचो आदार मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे कोरता हांव तुका बोमगड बापा आमच्या काळजांतल्या आवडी आमची मागणी तुज्या फुड्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्ली शार्ती पावय सगल्यांक आमकां राखण सांबाळ आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या कामा धंद्याचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन भेटणीचे वेळार गीत घेवया C28 पेज 40 पातेनातानी काची त्या वेळार उड्या सोऱ्या भरपूर आदारा घालुया आमचे खूस दुखानी आमी चोयरे कोणी सगलो संसार घालुया आमचे खूस दुखानी आमी चोयरे कोणी सगलो संसार म्हज्या बाबा कडेन म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेन आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या आदबाक सर्वेस्पोर मानून घेवं कोनवळ्या बापा आमी तुका ओंपता तें जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान तूं मानून घे जावं तें आमकां सगल्या देऱ्याची निरंतरी व्हांवती जर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पोर तुमची सोबी आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारया आमी न्ही सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास या वय वर्ष आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पदवेदार आनी सासणाचे देवा सर्व कडेन सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कश्टा मन्ना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणाचें आपल्या मोहिमेवर सर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गीची देखून आतां सगळ्या दिवतांनी भक्तां सांगाती
निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, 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 dolbaraco sorbesto tu, sorgani संसार बोल्या, तुझ्या वैभवा, o sorgi तुकाचो, o sorgi तुकाचो. Sorves por acina vieta takachoi, usorgitu kachoi. बापा, खरंच तू पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून निदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. बाबार्थाचो गोठ पर गोठुया. जेजू मेलो, जेजू जिवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडान रगत शेवतला मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्र तुमी विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या भाग्यवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परचडीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिच्या पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदुता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूटाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. जेजूची देख आमच्या जिवितान घेवन वेळार वेळार एकामेकाक शिरकावंक देव आमकां शिरकायता तेन्ना नवसोलो नवें जिवीत जियेतना सगल्याक बरें करीत वचूंक देवाचो आदार मागून जेजू शिकयल्लें मागणें म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळणेंत पडो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली कोविड-19 ह्या रोगांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचन ऐकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जोची येताय राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचें पाप काडटले
आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले, आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचें पाप काडटले, आमकां शांती दी. सगल्यांक बरें करीत गेल्लो जेजू हो पळय आसा. आमच्या काळजांत तो येता, आपलें बरेंपण आमकां दिता आनी तें बरेंपण दुसऱ्यांक माप मेजप नासतना दिवंक तोच आमची घोटाय आनी बोड जाता. ही देवाची शेरी संवसाराचें पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगलीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. सगळीं बसुया. सांगला ते भाशेन कोमिजा शेवटाक मेवतलो. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याच्या तशेंच कुडीच्या सर्व वायटांक हो क्रिस्त प्रसाद भोव गुणादीक वखद जावं. जशें हे रितींत जेजूचें मरण समारंभून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशें स्वर्गांत ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचें नांवी. आमेन. ह्या समाजांत आमची इगोज उक्ती जाली आमी जाणाव आनी मिसां समुदाया प्रमाणे वांटलेलीं आसात. म्हणटकूच जी समुदाय आसात ती मिसांत वांटो घेतली. मातशी चोचाय दवरची की जेन्ना म्हयन्याची वर्साचें 3 वर्साचें मीस आसा तेन्ना खंयची समुदाय घालूंक ना मिसाक, पूण तीच फामील वांटो घेतली. 40 लोक येवन वांटो घेवंक जाता. एक इंतेसांव मीस भेटयल्लें आसा जायत्या भाव भयणांनी. इंतेसांव आसा जाल्यार तुमी 5 जाणांनी मिसाक येवंक जाता. तेच भाशेन कोणाचो वाडदीस आसत, लग्नाचो दीस आसत, ज्या दिसा तुमी मिसाक येवंक जाता, मिसांत वांटो घेवंक जाता. तेच भाशेन हितूंचे पयले थान आमी आमचे सायबिणी भायर काडटले हांव मेदाल मिलाग्रोसा ह्या वर्सा आमी काडचे ना. गोडी बापाच्या हुकुमा प्रमाणे ताचे शिकवणे प्रमाणे आमी ह्या वर्सा काडचे ना. मागीर कितें बदलली येता तेन्ना तुमकां आमी उपरांत कळयतले हांव. मिसाची मातशी उगडास करता. टायमींग वीक डेज 6:30 and 7:30. टायमींग बदल 6:30 and 7:30. सॅटर्डे इवनिंग 5 PM and 6:30 2 मिसां. आनी संडेज 6, 7:30, 9 and 10:30. म्हणजे सकाळी 6 मीस आसतले, 7:30, 9 आनी 10:30. जी समुदाय घातल्यात ते समुदायानूच फकत मिसाक येवंचे. दुसऱ्यांचो वाडदीस कितें दुसरें आसा जाल्यार येवंक जाता. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जेजू भाशेन सगल्यांक बरें वांटूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आर्गा तुका सोमिया, आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका आपारीसात्मा. आतां आमी कोमिजा घेवंक येतले. मोदे सर्कल्स आसात ते एका येवन फुडें येवचें मातशें.